Like, subscribe and get notified. Goa Chief Minister Pramod Sawant blamed politicians of that time for allocating 80% of land in the Nevalim Industrial Estate to Vedanta Company. Of the remaining 20%, 10% has been allotted to establishments that provide no benefit to Goans. He also said it took him 12 years to bring a new and environmentally friendly project to replace the Amiantit company which had shut down 20 years ago. He was speaking at the foundation stone laying ceremony of the ethanol plant of Central Biofuels Limited in the Nevalim Industrial Estate in Sankali. 20%तले तशें जर पळयत म्हणजे इट इज अ रॉंग डिसिजन ऑफ देम पॉलिटिशियन्स हांव सरळ म्हणटलो कारण अलॉटमेंट करता आसतना दे हॅव अलॉटेड द प्लॉट फॉर द रॉंग कंपनी म्हणजे एकूय जॉब जो आमच्या स्थानिकांक मेळटना असल्या जाणांक प्लॉट अलॉट केल्या म्हणून हांगासर सायडीक आमच्या भंय दिसपात आसूं किंवा ताच्या सायडीक आनी एक त्याच पद्दतीचो प्लांट म्हणजे खंयसरूच कोणाक नाका आसले पळय न्ही ते प्लांट हाडून आमच्या नाविल्यान सेटअप केल्ले कित्याक तेन्नाच्या राजकारणान केलें म्हाका खबर ना हांव तितून वचना बट रॉंग डिसिजन हें नक्कीच सांगतलो कारण म्हाका खंत जाता म्हाका दुख्ख जाता 13 वर्सां आमदार आसल्या उपरांत सुद्दां म्हणजे एकमेव आसलेल्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीत एकूय प्लांट हांव सुरू करपाक शकलो ना पयलो प्लांट आमी जो सुरवात केलो विथ इन कराड मोटर्स ही कंपनीचो तोय बी तांकां जागो दिवपाकूच म्हाका अक्षरशः म्हणजे लिटिगेशनांतल्यान वचून 3 वर्सां लागली आनी तांकां आत्तां खंय तरी आमी कराड मोटर्स लिमिटेड हांगा तांचो प्लॉट आमी पयर लेटर हँडओवर केला आनी पयली कंपनी जी आहा ती कराड मोटर्स जी हांगासर सुरू जातली वीच इज अगेन द स्कील बेज म्हाजें म्हणणें आसा की पुराय पयली नावेली आनी मागीर नावेलीच्या परिसरांत जितके ITIs आनी बाकीचे भुरगे आसा ह्या सगळ्या जाणांक ते एकोमोडेट करपाक शकतले विशेष करून महिलांक ज्यांची काम करपाची इच्छा आसा हांकां ते सगळे जाण एकोमोडेट करपाक शकतले सेकंड सेंट्रल बायोफ्युअल्स हांच्यानी हो प्लांट हँडओवर घेतलो इट इज अ बिग रिस्क हांव परत एकदां सांगता बट इज अ बिग मनी दे हॅव इन्वेस्टेड इन दीस कंपनी आनी ह्या कंपनीन इन्वेस्ट करता आसतना हांवें कित्याक सांगलें आज सुद्दां आमी जी हांगासर दुसरी कंपनी जी सुरू करता वीच इज अ बायोफ्युअल लिमिटेड अगेन अ ग्रीन कंपनी झिरो वेस्ट आणि झिरो पोल्युशन ती कंपनी जरी बंद पडली जाल्यार त्या जाग्याचेर दुसरी कंपनी सुरू करपाक म्हाका ऑलमोस्ट 12 वर्सांनी यश आयलें हांवें मुद्दामून सांगता कारण एमिएटिक कंपनी वेगवेगळ्या कारणाच्या निमित्तान बंद पडली आणि ते कामगार सगळे घरा गेले ताज्या उपरांत ती लिटिगेशनान गेली बँक लिटिगेशन्स वर्कर लिटिगेशन्स हे सगळे चालू आशिल्ले हांवें बरेचशे फावटी इनिशिएटीव्ह घेतलो ते रिजॉल्व करचे बट ते खूब तेंपान म्हाका दिसता रिजॉल्व जाले